सुरवातेक सगळीं उबी रावया, गायन घेवया A19 पेज 9. मिसाची बेल सुरू जाता, आमी सगळीं तयार जावया. आमचो यादनी भितर जाता, आमी सगळीं येवकार दिवया. आमचो यादनी भितर जाता, आमी सगळीं येवकार दिवया. Calvary Bay, nasotolo, आमी तातून वांटो घेवया. सोर्गीचे व्होळ तो वाटलो, आमी जेवूंक कायदी जावया. सोर्गीचे व्होळ तो वाटलो, आमी जेवूंक कायदी जावया. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस हांव येता. तुकाय आवडटा. आयचे हे मीस आमी तुमचे पासत पर्रेच्या सगल्या फिरगोसकारां पासत भेटयता. सगल्या आमच्या ह्या गांवच्या लोकांक सगल्या वायटा विघ्नांतली निवारूंक, तशेंच ह्या कोरोना व्हायरसाच्या काळार सगल्यांक सुरक्षीत सलामती दवरूंक जेजू लागीं आमी मागुया. तशेंच आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला. लिओ डिकोन्या आपलो 73rd बर्थडे समोरमता. ताचेर ताच्या गोराब्याचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागुया. तशेंच दिनवासनेच्या मनान आमी मागता रसल फर्नांडीस ह्या आमच्या भावा पासत, ताचे फॅमिली पासत. आयज आपलो वाडदीस समोरमता मेबल फर्नांडीस, ताचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. आयच्या दिसा हेरूय आमची भाव भयणां जीं कोण आयज आपलो वाडदीस समोरमतात, काजाराचो दीस मनयतात, तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. आनी सोबार बरेपणां आमी देवा कडसून अणभवल्या, ह्या खातीर देवाक आमी दिनवासुया, आर्गां दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो देव आमकां दर दिसा आमच्या जिवितान आपणाचो पाटलाव करूंक आपयता. दर एकल्याक आमकां तो आपलो पाटलाव करूंक कितें जाय पडटा तें आमकां शिकयता. पूण आमी ताचे हे शिकवणेक, ताच्या ह्या मोगाक आमी आयतीं जाल्यांव गाय. आयचे हे मिसाचे भेटेन खालतीकायेन वांटो घेतना जेजूचो पाटलाव करूंक ताचोच आदार आनी बळ आमकां मागून घेवया. आनी जायते पावटी आमच्या जिवितान घडये आमी चुकल्याव देवाचो पाटलाव करूंक, देवाची खुशी आमच्या जिवितान पाळूंक, जे कितें कोश्ट आमच्या जिवितान येतात तेन्ना आमी घडये देवाचो उगडास करच्याक आमी आनी कोणाचो उगडास करून देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक ना. ह्या खातीर देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरी,
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवा कोण सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेडे तूं संसाराचे पाप काटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवंक ना. भोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदां जियेशी कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. एक दीस एलिजेव शुनामा वेतालो. थंयसर एक ल्हान वस्ती बायल आसली. आपणागेर जेवूंक राव म्हूण तिणें ताका आग्रो केलो. उपरांत सदांच थंयसरल्यान येताना वेताना तांगेर तो जेवूंक रावलो. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, हो मनीस सदांच आमगेर येवन वेता. तो दुबावा विणे एक देवाचो बागिवंत मनीस. ताका आमी वयर पाचार एक धाकटुलें कूड बांदुया आनी तातूंत ताका एक बाज, एक मेज, एक खुर्ची आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना थंय ताका रावन दी. एक दीस तो आयलो तेन्ना वयल्या कुडान गेलो आनी थंय आड पडलो. ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें, तिका आमी कितें करुया? गेहाजीन जबाब दिलो, तिच्या फुटक्या नशिबान तिका भुरगें बाळ ना आनी तिचो घोव जाणटो जाला. एलिजेवान ताका सांगलें, तिका आपय. सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दारासोशी उबी रावली. ताणें म्हणलें, ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एक भुरग्याक वेंगयतली. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या. सगळीं म्हणया, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण पुरगडटलो. तुजो मोग सासणांक तोखता तसो थीर खेलाय म्हूण हांव जाणां. जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय ओखण करून दवरलाय. जबाब,
तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या. तुजें नांव घेवन मुरगट्टा ती पोरजा बागी. तुज्या मुखामोळ्याच्या उजवाडान ती चलतली सर्वेस्परा. दीसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश. तुज्या प्रामाणीकपणान आसतले तांचे सूख. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या. तूच तांची वडवीक तांचे बळ. तुज्याच बळेपणान आमची सोक्ती वाडत वेता. कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण कोत्ता. आमचो राजा आसा इस्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातांत. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या सोमयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यात. मुणगे ताच्या मरणांत बुडयल्यात. हें तुमी नकलोत. म्हणटोस पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्या पासत जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो, तशें आमचें जिवीत सारकें नवें जावचें पासत. पूण जेजू बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताच्या बरोबर आमी नव्यान जिवंत जातल्यो म्हूण आमी सोत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवंत जालो म्हणटोच तो आनीक कधीच मरचो ना म्हूण आमी जाणव. मरणाक ताचेर आनीक कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातका खातीर एके पावटीन सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तर तुमचे विशीं अशेंच समजात की तुमी पातकाक मेल्यात म्हूण आनी जेजू क्रिस्ता सोवें देवा खातीरूच जियेतात. देवाचे उतोर्ये. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक गायन घेवया B10 पेज 27. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy munis noitunia vorvi, ja sogan jivasa. Deva tornant leutor, taca giuposta, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजें वन आपल्या बापायचो आवयचो अदीक मोग करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजें वन आपल्या पुताचो वो धुवेचो अदीक मोग करता तो म्हाका युक्त न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो आनी म्हजे पासत आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता.
आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मजुरी घेतलो. आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण थोंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, एक विचार हांवें तुमकां केल्यार ताचो जबाब तुमकां घोडेक मेळचो ना. तो म्हटल्यार तुज्या जिवितांतलो व्हडल्यांतलो व्हडलो खुरीस खंयचो ओ कोण? जाय ते विचार जबाब मनान रिगतले. म्हज्या जिवितांतलो व्हडल्यांतलो व्हडलो खुरीस हे घोडये आयचे घोडयेक तावन कोण गाय हो कसलो गाय? थोडी जाण म्हणटली म्हजो व्हडल्यांतलो व्हडलो खुरीस जावन आसा म्हजो गोरकार वो म्हजी गोरकान. थोडी जाण म्हणटली म्हजो व्हडल्यांतलो व्हडलो खुरीस म्हजी भुरगीं, म्हजो पूत, म्हजी धूव. थोडी जाण म्हणटली म्हजो शेजारी. थोडी जाण म्हणटली म्हजो इश्ट. भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक एक एक खुरीस आसा. पूण बारीक नियाळ करीत जाल्यार आमचो एक व्हडलो बोज ओ खुरीस आमचो देवूच जाता आमकां. कित्याक हांव म्हणटा हें? कित्याक ह्या देवाशी वचूंक आमकां सगल्यांक आगोड जाता. मागण्यांतल्यान देवाशी वचूंक, इगोजेन मिसाक हाजीर जावंक, बाराबोर मिसांत आतां वांटो घेवंक, सांजेच्या वेळार आमची आयमोरी तेज करूंक एक व्हडलो आमकां खुरीस. तें आमी लास्ट दवरता. कितें करता आमी? पयलें आमकां जाय तें सगलें आमी करूंक सोदता. आमच्या भुरग्यांचो देखभाल करपाक आमकां एक कायदो. आमी सगलें आमी तांचे पासत करूंक सोदता. निमाणें हींच भुरगीं आमचो एक व्हडलो खुरीस जाता. इतलें आमी केलें, सगलीं जाण रडटात मागीर. हांवें कितें करूंक ना तें सांग. हांवें सगलें केलें आनी शेवटाक म्हाका हो इनाम मेळटा. भाव भयणीनो, देखून आयज आमकां ही वाचपां उगडास करता की आमी देवाशी येवंक जाय. देवाशी आमचें बरेंपण आमी दाखोवंक जाय. उदार आमी जावंक जाय. विस्वासी आमी रावंक जाय देवाक. मागण्यांतल्यान देवाक आमी सदांच लागीं येवंक जाय. आयचीं वाचपां हें दाखयता. म्हजेशी येवंक जाय म्हणटना ही आमी पयल्या वाचपांत आयकलां कशे भाशेन ही बायल एलिझेव प्रवाद्याक आपणाशी घेता. वाटेर तो सदांच पासार जातालो. ताका पडोवन ती जेवण दिता. तो थकलेलो आसा तें पडोवन उदक दिता, सगलें दिता. सदांच तो पासार जाताना निमाणें आपल्या घोवाक सांगता आमी एक ताका धाकटुलो कूड करुया, तुवें रावंक ताका.
बाबडीनो हें केल्या उपरांत हो एलिसेव प्रवादी हो पळयता ह्या मनशाक हांवें कितें करूंक जाता आनी तांकां आपोवन हाडून विचारता आमी कितें केल्यार बरें. तांकां भुरगें बाळना, एक भुरगो दिवयात आनी तिका आपयता आनी सांगता पडे फुडल्या वर्सा तूं एक आवय जातली. बाबडीनो हो जावन आसा एक इनाम ह्या घोव बायलेचो जी सदांच देवाक विस्वाशी आसली. तांचें जिवीत दाखयता ताणें देवाक केन्ना सांडूंक ना आनी तांची चॅरिटी दाखयता की देवाक ती लागीं आसली. बाबडीन आयच्या शिवर्तमानांत जेजू म्हणटा एक ल्हान उदकाचो पेलो तुवें दुसऱ्याक दिलो जाल्यार ताचें इनाम तुका फावो जातलें. आनी देखून जेजू आयज म्हणटा म्हजे फाटल्यान पयलीं येयात, डोंट कम लास्ट तुमी. आमी जायते फावटी निमाणे देवाशी वचूंक सोदता, कांय उपाय ना, कांय आमचेशी घडना तेन्ना आमी देवाशी थोडी जाण वेता. दर दिसा आमी आमचो कुरीस घेवन जेजूशी येवंक जाय. आनी कुरीस सभार आसता, एकूच आसचो ना. दर दिसा जेन्ना आमी देवाशी येता देव आमकां आमचे मागणे आयकता आनी ताचो आमकां इनाम फावो करता. देखून भाव भयणीनो, म्हजेवन बापायचो, आवयचो, भुरग्यांचो, वस्तूंचो, कामाचो, तुज्या दुसऱ्या हेर सगल्या कोन्याचो चड मोग करिनाकाय. गिव प्रायोरिटी टू गॉड फर्स्ट इन युअर लायफ. देवाक पयलो जागो दी. तुजें बिजनस बरें जातलें, तुज्या मनाक शांती मेळटली, तुज्या जिवितान प्रश्न आसा ते सुटावे जातले. थोडे जाणांक म्हणटात फादर सुसेगूच ना घरान, रातची जेमूच पडना, सदांच तीं चिंतनां येता आनी वायट चिंतनां येता केन्नाय. कित्याक आमी देवाक पयलो जागो दिवंक ना, देवाक आमचो वेळ दिवंक ना. आमी आमचो कुरीस घेवन आमीच चड भारान चेपत गेल्यात. भाव भयणीनो, आयज देवाचो पाटलाव करून आमचे कुरीस ल्हव करूंक आमकां जेजू उलो करता. देवाचो पाटलाव करून एक बरी कोन्नी आदारून आमी देवाशी अदीक, देवा मुखार अदीक युक्त जावंक, देवा मुखार आमी लायक जावंक आमकां देव उलो करता. धाकटुली कोरणी ती जायत, बरी कोरणी करुया. चड दान मन दुसऱ्यांचेर आमी घालचें न्हय. दुबावरेत आमी भुरग्यांक सोडूंक जायना. ल्हान आसतना आमी वाडयतात सगलें दिवन, पूण सगल्या वेळार दान मन आमचें ताचेर आसचें न्हय. मागीर कितें जाता, मागीर अशें जाता की हो भुरगे पॉझेसीव जाता. काजार जाल्या उपरांत आवय बापूय तांकां सोडूंक सोदिना. दे आर टू पॉझेसीव अबावट देयर सन्स एंड डॉटर्स. सोडूंक जायना. इतलें की हांगासर एक केस जाली, काजार जाल्या उपरांत माय म्हणटा आपणाची न्हिदे, बायलेशी न्हिदो नाका तूं. सो 3 म्हयन्यांनी हो डिवोर्स, 3च म्हयन्यांनी. टू पॉझेसीव. तो कितें कोत्ताय तें म्हाका सांगून पयलें कर, बायलेक सांगो नाकाय, दुसऱ्यांक सांगो नाकाय, म्हाका सांग माय म्हणटा. मागीर हें चड भाव भयणीनो आमचें दान मन आमच्या भुरग्यांचेर वेता, आमी पॉझेसीव जाता, मागीर सगळी फूट पडटा, दुस्मानकाय जाता, घरा तुट्टा फुट्टाच. हाका लागून आयज आमी मागुया. जेजू म्हणटा कसलोय तुजो कुरीस आसा म्हजेशी येयात, हांव तुमकां इनाम दितलो. भाव भयणीनो, आमकां सगल्या पाटलावदारांक हो उलो जावन आसा, न्हय पाद्रींक माद्रींक, पूण आमकांय सगल्यांक जेजू फाटल्यान पयलें येवंक, देवाक आमचें दूख सूख आमी सांगूंक आनी आमचे वेळ आमी देवाक दिवंक. तेन्नाच हो इनाम जे वस्तोरेक इनाम मेळ्ळो एक भुरग्याचें देणें,
असली देणी साबार देव आमकांय फावो करतलो. ही देणी घेवंक ह्या मिसांत देवाची कृपा आमकां मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी ह्या वेळार देवा मुखार परगोटुया. सोतमांता देवाक, सोदपदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत समावलो, आंकवार मरयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोदपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमांता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे जिवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमची कांय मागणी आमी बापा मुखार खालतीकायेन उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमचो पाप साहेब, आमचे बिस्म साहेब, सगल्यांक ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार जायते अवघड परिस्थितींचो फुडो करून लोकांक फावो तो मार्गदर्शन दिवंक तांकां अवघड जाता. असल्या वेळार हो वावर फुडें व्हरूंक, आपले पोरजेक सांबाळूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजेक सांबाळूंक, तांकां राखूंक, तांकां फावो त्यो सवलत्यो सगल्यो फावो करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार जायते आमच्या भाव भयणांक, आमच्या क्रिस्ती भाव भयणांक मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक आमकां मेळ्ळो ना. असल्या वेळार आमचो भावार थीर सांबाळूंक आमकां सगल्यांक बापाचो आदार आमी मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. जायते आमचे दोतोर, नर्सी वावुरतात ह्या व्हायरसा विरुद्ध एक वॅक्सीन सोदून काडूंक. हो वॅक्सीन सोदपाचो वावर बेगीनूच काबार जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया आनी हो इलाज सगल्या पेशंटांक फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आनी ही सगली मागणी आमी जी बापा मुखार उबारल्यांत खालतीकायेन, बापाची खुशी जाल्यार ती आमकां आमच्या जिवितान फावो केल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटवणे वेळार गायन घेवया C25 पेज 39. बाबा आमचे लागीं देऊन तुका उत्तम देणी देखून आमी तुजी भुरगीं आख्खी प्रेतून कोतावेदी तिचे तुका समर्पिता संवसारांतली सर्व सोसणी मोगल बापा घे तूं मानून हे जमगेले व्हडून
Satan kalchin Netaw galun Duka amche Zinopon म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्पकाळी आनी सोर्पताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मर्येतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povet, दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भोवला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका उत्सर्गी तुका सोयसो. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगोटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पुनर्वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संसाराच्या सर्व नारा
आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. फिलोमेन फेर्नांदीस हे भणीची काकलूत कर. तिका आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. लिओ डिकून आपलो 73rd बर्थडे समोरमता. सायबाताचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. मेबल फेर्नांदीस आपलो वाडदीस समोरमता. ताचेरूय तुजो आशिर्वाद मागता. होशांकवार मारिया, देवाची माई संगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपवना सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन तीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळमेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास धाडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखद दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेळार गायन घेवया D34 पेज 65. 모자 가연 곳 우샤카이 놀라소 모제 미도지에다 모서 되지원 예수 Lukelo mozotmo Virun elogiu mozo Ai lo Jesu Deu taru apun mozo pranzalo Otmia moja gayon kur Kushan kainulaso Moje mitojieda Mozo Deu jivon Jesus ओत्मीक कोमन्याचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो. हे परी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक ताकता तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. डोनेशन आमच्या कॅटेगिझम क्लासरुमांक दिल्या. डेस्मंड आनी जुलियाना आल्वारीज UK 25,000. टॉमस आनी स्टेला डायस बोकेचाराडी 10,000. लिओ डिकुना सालिसवाडो 25,000. मार्टीन बोतेलो काणका 1,000. इगोजेक
एका वेल विशरान डोनेशन दिला 12,000 आनी ब्रिटो वारेंतल्या एका वेल विशरान दिला 2,000. तुमकां सगल्यांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. आमची नोवेना पात्रोनाची सांतानाची सुरू जातली 17वेर 16वेर जातलें फार्मां जातलें 16वेर. आनी देखून आमी ह्या निमतान धाकटुलें एपील काडलेलें आसा आमच्या पॅरिश कावन्सिलाच्या वांगड्या वरवीं समुदायांनी तुमचे लागीं ते येतले. आनी ह्या एपिलांतल्यान आमी जायते आमचे घातलेलें आसा थंय गरज कसली ती. देखीक करून आमचे इगोर्जेचो मेंटेनन्स आसा आनी हेर दुसरे जायते बिल्डिंगाचे वावर चालू आसा. ताका लागून आमी हो अपील काडला. हांव मागता उदारपणान तुमी आमचे इगोर्जेक आदार दिवचो म्हूण. मिसां बाबा भयणीनो पेपराचेर आयलां, पेपराचेर रोखडें घातलां ताणेंनी भिजपाचे गायडलायन्स. पूण आमी हे गायडलायन्स सगळे फॉलो केल्या उपरांतूच मिसां सुरू जातलीं आनी बिशोबाच्या आनी गॉर्मेंटाच्या मना प्रमाणें तो रोखडी जावची ना आयज फाल्यां परवां. देखून एक 15-20 दीस तरी वेतले. आमी सगळे हो प्रोटोकॉल फॉलो केल्या उपरांतूच आमकां आमी चीट बरोवंक जाय भिजपाक ते येवन पळयतले आनी उपरांतूच तांणी आमकां परवानगी दिल्या उपरांत आमी इगोर्जेन थोडी मिसां सुरू जातलीं. पूण कितलें कशें बारीकसाणेन दिल्लें आसा तुमी तें वाचलां. हांवूय कशें कितें तें उपरांत हें परमिशन मेवल्या उपरांत हांव तुमकां कळयतलो. सगल्यांक तुमकां खुशाल बरीत आयचो आयतार आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F15 पेज 92. Mozo paklaw koro, tuji kushi zala, tuzo kuri zuba, twoje moje patla, mozo paklaw koro. तुझी खुशी झाल्या, तुझो कोरी जुबा, तोये मोजे पाटल्या, आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोकोता, आपलो जीव कोरानी तो सस्नांग ओग्रायता, आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोकोता, आपलो जीव कोरानी Sasna